नमस्कार. येवकार तरंगाच्या आयच्या भागात हांव तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार दिता. आमी जेन्ना गोंयांत खंय भोंवपाक वता, खंयच्याय रानवाटेन आमी जेन्ना वता, तेन्ना आमी सहजाक आशी कुशीन पळयतात, आमकां वेगळे वेगळे पक्षी नदरेंत येतात. पूण आमी केन्नाच बाबा ते खंयच्या फॅमिलींत पडटा, त्या पक्षीक कितें म्हणटात, हाचेर केन्नाच विचार करनात. आयज आमी अशाच एका विशयाचेर उलोवपाचे आसात. गोंय विद्यापीठ आनीक गोवा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान एकठांय येवन एक पुस्तक सगळ्यां मुखार हाडलां, तें म्हणजे बर्ड्स ऑफ गोवा कोंकणी नॉमेनक्लेचर म्हणजे सुकण्याची वळख. आनीक हें पुस्तक तयार करपी 3 मानेस्त डॉ. मिनल देसाय शिरोडकर, जी प्रोग्राम डिरेक्टर तशेंच एसिस्टंट प्रोफेसर ऑफ झुऑलॉजी गोवा युनिवर्सिटीचे आसात. साहित्य अकादमी एवॉर्ड विनर लेखक आनीक गोंय विद्यापीठांत कोंकणी विभागाचे प्रोफेसर डॉ. प्रकाश पर्येकर सर, आनीक तशेंच वैष्णवी भारती ही रिसर्च स्कॉलर झुऑलॉजी डिपार्टमेंटाची. ह्या 3 मानेस्तांनी मेळून हें पुस्तक तयार केल्लें आसा. आनीक त्या तिगां मदले दोग जाणां डॉ. प्रकाश पर्येकर सर आनीक मॅडम मिनल देसाय शिरोडकर आयज आमच्या मदीं ह्या चर्चेंत ह्या पुस्तकाचेर उलोवपाक आसात. सगळ्यांत पयलीं हांव तुमकां आमच्या ह्या भागांत तरंगाच्या तुमकां येवकार दितां. आनीक सुरवात करता आसतनाच सर हांव तुमच्या कडच्यान करत की ह्या पुस्तकांत कितें आसा? ह्या पुस्तकान 515 सुकण्यांची टॅक्निकल आनी सायंटिफीक वळख आसा. कारण तुमकां खबर आसतलें की गोंय हें सुपुल्लें राज्य, पूण इतलें सुंदर राज्य आसा की थंय दोंगर आसा, थंय पाणथळ जागे आसात, ताका दर्वो आसा, ताका न्हंयो आसात, ताका तळीं आसात. आनी ह्या सगळ्या गजालींक लागून जी सुकण्यांक एक राबितो जाय, बरो राबितो जाय, तो म्हाका दिसता गोंय हें अशें राज्य आसा ह्या पुराय गोंयांत ह्या सुकण्यांक राबितो करपा सारकी थळां आसात वेगवेगळे कडेन. आनी म्हणूनच गोंयांत एक 500 वयर सुकणीं सवणीं गोंयांत आसात. भायली मायग्रेटेड बर्ड्स येतात. म्हणून हांव म्हणटा कितें ह्या पुस्तकान ह्या सगळे जी बर्ड्स आयज मेरेन सुकणीं आयज मेरेन आमच्या अभ्यासकांक तांच्यांनी नोंद केल्यात, त्या सगळ्या सुकण्यांच्या नांवांचो सायंटिफीक डेटा तुमकां ह्या पुस्तकान अवेलेबल. मॅडम, आमी सहजा आतां घरा कडेन आमच्या वरांडान येवन खंयचोय पक्षी बसता, आमच्या दारार येवन खंयचोय पक्षी बसता, बट आमी सहजा तांकां पळयतात आनी आमी ओगी रावतात की खंयचोय पक्षी आयला, बरो दिसता जाल्यार आमी बरो दिसता म्हणटात. कळ्ळें. तुमचो 20 वर्सां अदीक ह्या फिल्डां भितर एक्सपिरियन्स आसा. जेन्ना ही सगळी पक्षी सायट करताले तेन्ना वॉट डिफिकल्टीज यू फेस्ड? म्हाजो प्रवास चालू जालो जेन्ना हांव MSc आशिल्लें. तो म्हाजो डिजर्टेशन टॉपीक आसलो आनी एक्चुली म्हाजें घर चोडणा, थंय बर्ड सँच्युरी आसा. पण जो पर्यंत हांव डिजर्टेशनाक घेवंक ना तो पर्यंत तितकें लक्ष वचनासलें. बट जेन्ना स्टार्ट केलें तेन्ना हांव सगळें पळोवपाक लागलें आनी म्हणजे आयडेंटिफाय करपाक लागलें. सो एक अशें आसा की जेन्ना अटेन्शन दिता तेन्ना आमकां तें दिसपाक लागता. आनी मागीर ते कशें वळखप की फिल्ड गायड्स आसतात ते रिफर करून आमी पळोवपाचें. सो हांवें स्टार्ट अशें केलें की फिल्ड गायड्स घेतालें आनी हांव पयलीं पळयतालें पक्षी आनी ह्या जाग्यान खंयचे मेळूंक शकता. सो ते हेल्प करता. म्हणजे तुवें पळयल्लें आसता पुस्तकान आनी तुका जेन्ना दिसता तेन्ना तुका तें वळखुपाक कळटा. नाजाल्यार एक एकदां तें डिफिकल्ट जाता. टू स्टार्ट वीथ दीस इज द बेस्ट वे अशें दिसता म्हाका. पण एकदां मागीर तुमी तितून गेले काय मागीर कितें वेगवेगळे डिफरन्सीस. आतां आमी समज किंगफिशर घेतलो, किरकिरो, तितून खूब प्रकारचे किंगफिशर्स आसा. तितून मागीर फरक कितें तें तुका फिल्ड गायडान पळोवन फायंड आवट करचें पडटा की बाबा कितक्या प्रकारचे आसा आनी कितें तितून डिफरन्स आसा. सर, तुमी एक कथाकार म्हणून गोंयांत फामाद आसा, गोंया भायर फामाद आसा. तुमच्या कथांचेर फिल्म जाल्लीं आसात आनी त्या फिल्माक एवॉर्डूय मेळिल्ले आसात. साहित्य अकादमीचो पुरस्कार तुमकां प्राप्त जाला कथे खातीर.
आनीक जर आमी तुमची जर्नी पळयत जाल्यार तुमी सदांच कितें तरी नवीन हाडलां. कांय वर्सां आदीं तुमी पुरण शेती रिवायव केल्ली आसा, पुरण शेतीचेर काम केल्लें आसा, ताचेर अभ्यास केला. आनीक आतां तुमी एक नव्यान मुखार आयल्यात की गोंयचे पक्षी, बर्ड्स ऑफ गोवा आनी तांचे कोंकणी नांवां घेवन तुमी आयल्या. जसो आमी रेकॉर्ड पळयत जाल्यार 11% लोकां कडेन गोंयटाली, लोकलिटीन गोंयटाली, कम्युनिटी कडेन आशिल्ली, आनी उरिल्ली 89% नांवां तयार केल्या. इंग्लिशीन आसत, कोंकणीनय तयार केल्यात. सो हें तयार करतना कितें डिफिकल्टी फेस जाली काय घोळत आशिल्ली तुमी थंयच्यान काडली? खरें आमचं लायक ह्या पुस्तकाची निर्मिती फाटल्यान एक बरी ल्हानशी बारीक काणी आसा. कारण आमचे कडेन IPR एक प्रोजेक्ट सुरू जाल्लो गोंय विद्यापिठान, आनी प्रोफेसरांक जे संशोधन करूंक सोदता तांकां एक ताच्यानी फुडें येवन तो करपाचो. म्हणटकच मिनल मॅडमीगेर म्हाजी वळख आसली आनी आमी डिस्कशन केलें की आमी ह्या सुकण्यांचेर अभ्यास कित्याक करचो ना. त्या नदरेंतल्यान आमी IPRचो प्रोजेक्ट घेतलो आनी तो हाडली 50,000चो प्रोजेक्ट तो, आनी आमी कामाक सुरवात केली. आतां तुमी म्हणटली सुकण्यांचेरूच कित्याक, कारण मॅडमीचें जर स्पेशलायजेशन तिजे ह्या प्रोजेक्टाक सहकार्य मेळ्ळें आनी तीच त्या वेळार प्रिंसिपल इन्वेस्टिगेटर आशिल्ली, हांव को इन्वेस्टिगेटर. पूण आमी म्हटलें की एक आमकां सदांच, हांव 70लो, हांव रानान रावतां, हांव म्हादय सेंच्युरीन रावतां, फाटलीं 26-27 वर्सां हांव ट्रॅक प्रोग्राम ऑर्गनायज करतां. आमकां सदांच प्रश्न पडपाचे, एक सुकणें दिसतकच झाडाचेर वा खंय जमनीचेर खंय अशें न्हंयचे तडीक आमकां सदांच प्रश्न पडटाले हे सुकणें खंयचें काय म्हणून. आनी म्हाज्या परिसरान, जे वाळपय परिसरान हांव जंय रावतां, म्हज्या घरा कडेन असंख्य न्हंय आसल्या कारणान असंख्य सुकणीं येतात वयतात. अशे हॉर्नबिल्स कितलेशे आसा, रायपतकी आसा, बाकी सगळीं सुकणीं आसात. म्हणून म्हाकाच सदांच प्रश्न पडटाले हेंचीं नांवां कितें काय म्हणून. त्या अनुशंगान आमकां दिसलें की ही नांवां जीं आसात ती सुकण्यांक ही नांवां दिवचीं आनी सोदचीं. आनी सोदता आसतना तुमी म्हणटा की आमकां त्रास कितें पडले काय म्हणून एक बरें आमी एक असो अभिनव असो एक कार्यक्रम असो केलो की आमी ही सगळ्यांची फोटो एकठांय पयलीं केले, मॅडमीनच केले सगळे. तेजें एक पावर पॉयंट प्रेजेंटेशन केलें आनी त्या लोकांक व्हरून दाखयलें. जंय म्हज्या घरा कडेन जंय आमचे 2 तळ आसा तांकां सादारण एक 70-80 लोकांक एके कडेन बसयले आमी आनी तांकां ते सगळ्या सुकण्यांचे फोटो दाखयले. आमकां चड सुकण्यांची नांवां मेळूंक पावलीं ना, पूण तेंचो इनपूट जो आसा वा ऑलरेडी अवेलेबल आशिल्लीं नांवां जीं आसा, कोणी कोणी ती यूज केल्लीं आनी जी एक्रॉस गोवा जी नांवां आमकां जी आसा ती आमी एकठांय केली. एकठांय करपाक आमकां खूब त्रास पडले, पूण तुमी म्हणटा ते खूब कमी पर्संट. तुमी मुद्दम कीर पळयात, कीर फक्त कितें म्हणटात, थोडे कडेन पोपट म्हणटात, कीर म्हणटात, पूण ताची वरायटी आसा वेगवेगळ्यो. ताका त्या वेगवेगळ्या तांकां नांवां ना. तसो हो आसा खटखटो जो आसा म्हणून ताका आमी सुतार म्हणटात, खटखटो म्हणटात. ताका ते कितलेशेच आसा पूण तांकां वेगवेगळीं नांवां ना. बदकाची बदकां म्हणजे बदकूच म्हणटात सगळे. म्हणटकच अशें जें आसा न्ही, हें कितें बदक, हें कितें आनी कावळो, डोमकावळो आसा, पाणकावळो आसा, एकदां कळना आमच्या लोकांक. म्हणटकच त्या अनुशंगान सायंटिफीक जे नांवां आसा जी दिवपाक जाय आशिल्लीं ती आमी दिल्यात. आतां तुमी म्हणटा कशी दिल्यात काय म्हणून, कारण आमी पळयलें, आमी फोटो पळयलो आनी इवन ते सायंटिफीक तेजे इन्फॉर्मेशन अवेलेबल आसा. म्हणटकच तेजे पांय कशे आसा, तेजी शेपडी कितली लांब आसा, ती काळी आसा काय धवी आसा, मान कशी आसा, ती ताचो कलर कसो आसा, दोळे कशे आसात, चोंच कशी आसा, पोटाक रंग कसो आसा, तो उडटा कसो, तो रावता खंय, हे सगळी चर्चा केल्या. म्हाका दिसता एका सुकण्याचेर मॅडमीक खबर आसतलें की आमी 15-15, 20-20 मिनटां चर्चा करूनय नांव आमकां जायनाशिल्लें. आमी दुसरे दीस ते दवरताले, परत दुसरे दीस परत त्या सुकण्याक घेवन बसताले, मागीर आमी एका नांवाचेर सा जाताले आनी तशें नांव दिलें. सर हे कोंकणीन जालें. इंग्लिशीनय मॅडम सेम प्रोसेस जातालो काय इंग्लिशीन ती नांवां आमकां सायंटिफिकली येताली? इंग्लिशीन नांवां आसा, इंग्लिशीन प्रत्येकाक नांवां आसा. सो हो आमी जो प्रोसेस केलो तो कोंकणीन नांवां दिवपाचो. कोंकणीन नांवां दिवपाक आतां सरान सांगलां, ताका हांव एड करूंक सोदता थोडें, की म्हणजे तेंचे बिहेवियर, एक म्हणल्यार प्लुमेज तेंचे कलर्सा प्रमाणे, आनी प्रत्येक जाग्यार तांकां वेगवेगळे कलर्स आसता. सो तुमीच आतां म्हणलें की रेड विस्कट बुलबुल तुमच्या घरा कडेन येतात. सो रेड विस्कट बुलबुलाक फक्त ते तांबडे तितक्याच पोल्याक तेजे आसता. सो तेज्या खातीर ताका रेड विस्कट बुलबुल म्हणटा. सो ते जाली प्लुमेज. सो बाकीचे म्हणजे तेंचे बिहेवियर. आतां नायट जार आसात. नायट जार हो आसा तो नॉक्टर्नल म्हणटा आमी ताका, तो रातचोच एक्टीव आसता. सो ताका आमी रातपाळो नांव दिलां. सो बिकॉज ऑफ हीज बिहेवियर. मागीर दुसरे एक महासागरान मेळपी पॅलेजीक बर्ड्स आसात,
तेंचे बिहेवियर असो की ते दुसऱ्यान बर्डान धरलेले नुस्तें आपूण चोरून घेता, काडून घेता, आनी ताका आमी इंग्लिशीन क्लेप्टोपॅरासायटिझम म्हणटा. सो ताका आमी चोर खाव गो अशें नांव दिलां. मागीर टेलर बर्ड आसा जो पानाचो घोटीर करता, ताका पान घोटिरो असं नांव दिलां. मागीर आमी अशें पळयलें की व्हेरी फ्यू डिफरन्सीस आर देर, डिफरन्स चड नासता तेंच्या मदीं, सिमिलर आसता. सो तितून एक कितें डिफरन्स आसा तो आमी कॅच करून ताका नांव दिल्लें आसा. सो एक बर्ड आसा तेजे बाकीचे सगळे फॅमिलींतले झाडार घर करता, पूण तो एकूच फक्त जमनीर घर करता. सो ताका भूंय घोटिरो अशें नांव दिलां. सो इंग्लिशीन नांवां पयलीं आसलींच. सो आमचें काम मेन म्हणल्यार कोंकणीन नांवां मॅम दिवपाचें. हाकाच कनेक्टेड उरून एक प्रश्न विचारन हांव की जी इंग्लिशीन नांवां आसात, जी सायंटिफीक नांवां आसात ती, आनीक गोंयांत वेगळ्या वेगळ्या कम्युनिटींनी किंवा त्या त्या वाठारांनी जी घोळपी कोंकणी उतरावळी आसात, हांच्या मदीं चड गॅप आसा काय ती लागींची आसा तशी? हितून 3 प्रकार आसात. इंग्लीश नांवां जालीं, सायंटिफीक नांवां आसात पळयात ती लॅटीन आनी ग्रीकान आसात. सो ती दोनी आसाच सगळ्या बर्ड्सांक. सो लॅटीन आनी ग्रीकाचोय बी मिनींग आमी ह्या बुकान दिल्लो आसा. कित्याक लॅटीन आनी ग्रीक वर्ड्स आमी मिनींग खबर आसना, आमी थोडी म्हणजे पाठ करतात आनी मिनींग खबर आसना. सो तेजे मिनींग्स आमी ह्या बुकान दिल्ले आसा. सो आनी तेजोय आदार घेवन आमी ही कोंकणी नांवां घेवपाक आमकां तेजोय आदार जाला की एक्चुली तें नांव कित्याक दिलें, तेजो हेतू कितें तें फायंड आवट करून आमी म्हणजे तेजोय आमी आदार घेतला ही कोंकणी नांवां दिवपाक. सर, ही आतां कोंकणी जी उतरावळी आसात ती आमी म्हणपाक शकतात की मास्टर्स लेवलाचेर भुरग्यांनी शिकची किंवा आनी खंय हायर लेवलाचेर म्हणा वा हायर एज्युकेशनान भुरग्यांनी शिकची. पूण तुमकां अशें दिसता बिकॉज तुमी एज्युकेशन फिल्डांनी आसात आनीक ताज्या खातीर की जर ही प्रायमरी लेवलाचेर जर भुरग्यांक आमी नांवां शिकयलीं कांय प्रमाणांत आसत जाल्यार ल्हान आसतनाच्यानूच व्हड जातना भुरगो गोंयचे पक्षी वळखुपाक शकतलो अशें दिसता तुमकां? डेफिनेटली. कारण तुमकां खबर आसा जी आतां जो NAP आसा 2020 तातूंत तर सांगलाच की तुमचो परिसर चड जाणून घेयात आनी तो कसो तुमच्या भाशेंतल्यान करात. भाशेक खूब म्हत्व आसा, लोकल लँग्वेजीक खूब म्हत्व दिला नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसीन. तेज्या भायर तुमी म्हणटा IKS आसा, इंडियन नॉलेज सिस्टम आसा. त्या इंडियन नॉलेज सिस्टमान आतां अशें जालां की तुमच्या परिसरान जें कितें आसा, जें नवें कितें आसा, जें वेगळें कितें आसा तें तुज्या भाशेंतल्यान तुवें शिकूंक जाय. तेजें डॉक्युमेंटेशन जावं, ताजो प्रयत्न आतां चालू जाल्ले आसा. त्या अनुशंगान हें जें पुस्तक आसा बर्ड्स ऑफ गोवा नॉमेनक्लेचर इन कोंकणी, वळख सुकण्यांची, तुमी मुद्दम पळय हें जर पुस्तक जर फाल्यां SCRTन जर ताका रेफर केलें आपल्या करिकुलमान घेतलें वा रेफरन्स बूक म्हणून घेतलें वा हेज्या आदाराचेर एखादो खंयच्या स्टँडर्डाक जर तेंच्यांनी जर एक चॅप्टर घातलो, पाठ घातलो आनी ताज्या फुडें तुमकां मदीं मातसो इंटरप्ट करता, ताज्या फुडें वचून म्हणन की गोंयच्या पालकांनी आपल्या भुरग्यांक हें पुस्तक घेवन दिवचें आनी वाचपाक दिवचें. बरोबर. आनी इवन ते स्कुलान जर पावले, तेंच्या लायब्ररीनी पावले, हांव म्हणटा निश्चितूच हें पुस्तक वाचनीय आसा. आनी कित्याक वाचनीय आसा कारण ईच एंड एवरी पानाचेर 3 फोटो आसात, 3-4 फोटोज आसात आनी ते बऱ्यांतल्या बऱ्या गोंयांतल्या फोटोग्राफांनी काडिल्ले आसात. 18 कंट्रिब्युटर जे आसात तातूंत तुमकां फाटल्यान तेजी. सर, हांव ताजेच कडेन येवपाचो आशिल्लो की जेन्ना आमी पुस्तक ते करून पळयतात सहज आमचें जें पुस्तक आसता ताका नॉर्मल पानां आसतात, नॉर्मल पेजीस आसतात. हाजे जर आमी पळयत जाल्यार सगळे फोटो पेपर आसात. एंटायर बूक जो आसा तो फोटो पेपर जो आसता ताजेर प्रिंट जाल्लो आसा. हय. सो ही पिक्चर्स एकठांय करप वॉज इट अ डिफिकल्ट टास्क काय लोकांनी आपलेपणान जावन तुमकां की हे हांवें काडिल्ले फोटो आसात म्हज्या कडेन तुमी वापरात म्हणून दिले? कितें आसा मॅडमीचे त्या फिल्डान ती आसा आनी तिका खबर आसा की गोंयांत कोण कोण फोटोग्राफर आसा आनी बर्ड वॉचिंग कोण करता. त्यांच्या कॉन्टॅक्टांतले हे सगळे लोक, कळ्ळें का ना. आतां फॉर एग्जाम्पल नमन दावस्कराचो भाव आमचो तो आमचो सामको नकुल दावस्कर, इवन शैलेंद्र नायक आसा, अशे असंख्य जे आसा जे तांच्या कॉन्टॅक्टान आशिल्ले. तशेंच आमचे तिसरे आमचे को ऑथर जे आसा आमचे वैष्णवी भारती म्हणून, ते मॅडमीचे रिसर्च स्कॉलर्स आनी ताजोय ताका एफर्ट आसा. तेंच्यांनी सगळ्याक कॉन्टॅक्ट केला, फोन केला, तेंचे कडल्यान ते घेतल्यात, ते मागीर सॉर्ट केल्ले आसा. खंयचो फोटो बरो ना जाल्यार ताका रिप्लेस केला. मागीर निमाण्या वेळार पासून आमी फोटो जर तो बरो दिसना
जाल्यार आमी तो काडला आनी दुसरो घातला, रिप्लेस केला. म्हणजे त्या अनुशंगान काम भरपूर केलां. म्हाका दिसता फाटलीं 2 वर्सां आमी ह्या पुस्तकाचेर काम करता. ताचे फाटलें सगळें लॉजीक आमी पळयता, कशें पुस्तक बरें जातलें आनी कशें हँडी जातलें आनी कशें तें वापरपाक मेळटलें. जितल्यो कमींतल्या कमी त्रुटी ह्या पुस्तकान तुमकां दिश्टी पडटल्यो. म्हणून पूण आमी एक स्कोप दवरला तेजो. आमी म्हटलां बीन म्हाज्या मनोगतान पासून कितें, जर सेकंड एडिशनाक जर आमकां फोटो रिप्लेस करपाक जाय वा एखादें नवें नांव आमकां मेळ्ळें जें आमी घालूंक ना कोंकणींतल्यान, जाल्यार तें आमी तें एड करतले. मॅडम हांव बुका कडेन येता. जेन्ना बूक ओपन करता तेन्ना आमी ग्लॉसरी पळयतात. ताजे उपरांत तुमी बरें करून हांगा फुडें कलर कोड्स दिल्यात आनी ताज्यान कलर कोडाक प्रत्येक फॅमिलीक एक कलर कोड दिला. आनी जेन्ना पानां प्रिंट करतात तेन्ना त्या कलर कोडान ती पानां प्रिंट केल्ली आसा. सो ही आयडिया खंयच्यान आयली की अशे तरेन आमी लोकांक इतलें इजी करून दिल्लें आसा की एक जर आतां हांव हांगा जस्ट एक म्हणटलो बदक गण जो आसा, बदकाची जी फॅमिली आसा ताका ग्रीन कलर दिता. सो म्हाका हांव असो बूक असो पळयता आनी म्हाका जर ग्रीन जाय जाल्यार हांव डायरेक्ट ग्रीन कलर ओपन करूं शकता. सो ही आयडिया खंयच्यान आयली की इतलें इजी करून लोकांक आमी दिवया म्हणून? हो एक टीम वर्क आसा आणि प्रत्येकाची आयडिया आमी कन्सिडर करून प्रत्येकाची आयडिया इन्क्लूड करून आमी हें केल्लें आसा. सर बुक्सान म्हणजे तेंच्यांनी पयलीं पब्लीश केल्लें आसा, तितून तांकां खूब आयडिया आसा. सो सरान कलर कोडिंग सरांची आयडिया आशिल्ली. ग्लॉसरी वैष्णवीची आयडिया आशिल्ली, जे आमचे को ऑथर, आनी तेजें खूब कॉन्ट्रिब्युशन आसा. कित्याक तर आमी आमच्या बाकीच्या कामांनी बिजी उरतात. सो एक्चुली ते फोटो कलेक्ट करप, तेंचे कडेन परत परत कॉर्डिनेट करप फोटोग्राफरां कडेन, इट इज नॉट अ इजी टास्क. कित्याक एक एक जो बर्ड आसा तो इतको रेअर आसा की तो एकट्यानूच फोटो काडलेलो आसा तेजो, आनी तो फोटो त्या फोटोग्राफरा कडल्यान घेवप म्हणल्यार हें खूब मुश्कील काम आसलें. अशें खूब आतां 18 फोटोग्राफर्स आसात आनी तितूंचे खुबशे जाण आमच्या युनिवर्सिटीन त्या फंक्शनाक आयिल्ले, तांकां आमी फेलिसिटेट केल्लें. सो ते फोटोग्राफर म्हणजे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे एम्प्लॉईज पासून फ्रीलान्सर ते स्टुडंट्स, सो अशे वेगवेगळ्या तरेचे आसा. आनी म्हणजे फोटो काडप वॉज अ डिफिकल्ट टास्क आनी तें कॉन्ट्रिब्युशन वैष्णवीन केल्लें आसा. सो तेजो एक तितून हें आसा. मागीर ग्लॉसरी वॉज हर आयडिया. अगेन तेजे फॅमिलीचे कॉइन करप, ऑर्डर्सांचे कॉइन करप, शी केम विथ द आयडिया की बाबा आमी तें करुया, फक्त नांवाच न्ही, फूल क्लासिफिकेशन आमी करुया. सो अशें प्रत्येकाचें आमी कॉन्ट्रिब्युशन, आनी इट इज अ कलेक्टीव एंड टीम वर्क. सो फोटोग्राफरांचें आसा आनी आमच्या प्रणिता रेडकराचो खूब तितून भाग आसा. कित्याक तर दीस हॅज गिवन अस फ्रॉम लोकल टू ग्लोबल. सो हो म्हणजे ही नांवां जी आमी कोंकणीन दिल्या, देवनागरी खबर ना जाल्यार आमी वाचूंक शकना. सो हे कोणूय वाचूंक शकता, कित्याक तर आमी ते इंटरनॅशनल फोनॅटीक अल्फाबेटान तातून दिल्ले आसा ग्लॉसरीन भितर. हय सर, आमी एक सहजा एक हें करतात सद्याक शहरांत रावपी लोक म्हणटलो हांव की रानांतलीं जनावरां आसत किंवा रानांतले पक्षी आसत ते शहरांत आयल्यात म्हणून आमी एक विधान करतात, कंप्लेन करता म्हणटलो हांव शहरांतले लोक. हाजेर तुमचें मत कितें आसा की पक्षी शहरांत पावल्यात काय शहरांतले लोक शहर रानां वटेन वचपाक लागला? खरें म्हणल्यार तुमी पळयलें जाल्यार गोंयान अशें जालां की शहर तुका रानान घुसलां, गांवान घुसलां. मुद्दम तुमी पळयात की बिकॉज ऑफ खूब ताजे फाटल्यान कारणां आसा. म्हणजे शहर एक्सटेंड जाता न्ही. शहर एक्सटेंड जावप म्हणल्यार रानां काबार जावप. रानाक काबार जावप म्हणल्यार पक्षी एक मायग्रेट करता. तुमी इमेजीन करा, एक शहरा कुशींतली एक दोंगुल्ली आसा आनी थंय जर ते सगळे झाडां मारली, झाडां कातरली, जाल्यार ते वयतले खंय? एका बऱ्या बर्ड्साचें हांव एग्जाम्पल दिता. फॉर एग्जाम्पल हॉर्नबील आसा, ताका आमी कोंकणीन वायरे म्हणटा. वायरे कितें करता? वायरे घोटेर बांदना झाडाचेर, वायरे जमनीर घोटेर बांदना. कांय सुकण्यांचे घोटेर अशे भितर एक रायपत्के म्हणून आसा, ती कितें करता? ती माती अशी पोखरून भितर वता आनी इतल्या हातभर लांब भितर वचून घोटेर बांदता. कांय सुकणे अशे बडयांचो घोटेर बांदता, कांय सुकणे अशे कड्डाचो घोटेर बांदता, कांय घोटेर अशे लोंबता, कांय घोटेर अशे खांद्यांचेर आसता बारीक अशे, कांय तेंगशेर बांदता, कांय जमनीर आसा. टिटा पळय आसता ती जमनीरच घालता न्ही तांतयां. म्हणटकच तो जो आसा म्हणजे वायरें जें आसा ताका कितें जाय? ताका व्हडलें झाड आसा ताका घोल जाल्ली आसता, तें नॅचरली तयार जाता. त्या घोलीन भितर फिमेल बसता, मेल भायर रावता आनी मागीर तें दार बंद करता हें लावन एक्स लावन, आनी तो 2-3 म्हयने ताका फीड करता. हांव म्हणटा कितें, अशें झाड एखादें
जर तुज्या शाराच्या लागीं आसन तें मारलें तुवें जाल्यार त्या बर्ड्सान ह्या तेणी घोटेर खंय बांदप. आमी जर इतल्या लेवलार पावले जाल्यार त्या पक्षी जर ह्या वाठारांत आसा ताका घोटेर बांदपाक जाय जाल्यार ताका घोटेर बांदपाक ना. पूण अशा नदरेंतल्यान कितें म्हणटा तुमी म्हणटा की शारान येयला, हांव म्हणटा कितें की हे पक्षीच शारांतल्यान निर्वासीत जाले. तेंचे एक हॅबिटेट आसता, पाणथळ जागे आसा. आतां आमच्या लागींच आमचे कडेन चोडणा आमच्या बर्ड सँच्युरी आसा, ती पाणथळ जागे आसात न्ही. ती पाणथळ जाग्याचेर तसलीच तरेची सुकणीं येतलीं. हॉर्नबील येवन थंय कांय करचो ना, कडेन झाडां ना म्हणटकच. पूण अशे जागे जर फाल्यां डिस्ट्रॉय जाले, सोंपले जाल्यार म्हाका दिसता तें खूब चिंता करपाची गजाल आसा. म्हणटकच पक्षी शारान येतले, शारान कित्याक येतले, केन्ना येतले, जेन्ना ताका वेवस्थीत रावपाक मेळटलें, झाडां आसतलीं, तांकां सोयीचीं झाडां आसतलीं. तेन्ना शारान फक्त तुमकां कावळो मेळटलो कारण ते कितें हांगा थंय खावपाक मेळटा. पणजेन भरल्या ते कावळे सगळे, बारीक पळयात तुमी मातशें. म्हणून हें म्हणजे जी सुकणीं एका मोठ्या संख्येन रावता एके कडेन, कावळे मोठ्या संख्येन भिल्यांनी रावतात. कांय बर्ड्स दोगांच असतात, कांय घडी बर्ड एकट्यान आसतले, अशें आसा न्ही. म्हणजे ह्या सुकण्यांचो राबिते जे आसा ते डिस्ट्रॉय जाल्ल्या कारणान घडी तुमी म्हणटा तशें शारान न्ही म्हणटा कितें शारांतल्यान ती दुसरे कडेन वचपाक शहर आणि शहर त्यांच्याकडे पावला म्हणपाक जाता आमच्या, की शहर आमच्या रानांनी पावला. सर म्हजे कडेन टायम कमी आसा, तात सोंपोवच्या पयलीं म्हाका दोगां कडच्यान आमच्या ऑडियन्सा खातीर एक मेसेज जाय, जाचे करून तुमी जे आतां 515 तरांची जी पक्षी हातून मांडिल्ले आसात ते सगळे गोंयचे पक्षी जावन आसात. आनी जर आमी ते 500 किंवा 515 पक्षी राखून दवरतले जाल्यार आमकां गोंयकारांक एक मेसेज दिवपाची गरज आसा, जी म्हाका तुमच्या दोगां कडल्यान आयिल्ली जाय. हांव असं म्हणन, कारण पक्षी जर आमकां आमचो सांगाती जावपाक जाय, आमचो इश्ट जावपाक जाय जाल्यार म्हाका दिसता तांकां एक सेफ असो एक एनवायरमेंट आमी क्रिएट करपाक जाय. म्हणजे जे पक्षी तुमच्या गॅलरीन येतले, ते पक्षी तुमच्या लायिल्ल्या गॅलरीन जाल्ल्या झाडांनी येतले, घडी ते घोटेरी करतले. युनिवर्सिटीन हांवें 2-3 कडेन पळयलां की भितर येवन कॉरिडॉरान तेंच्यांनी तांतयां घातल्या. कित्याक घातल्या? तांकां दिसता सेफ्टी म्हणून. अशें हांवें पळयलां कांय मातयेचे घोटेर करतात. न्ही आमच्या एका स्कुलान, आमच्या प्रायमरी स्कुलान दारारूच तेणी मातयेचो घोटेर, एंटर्स करता ते मातयेचो घोटेर आसा. कित्याक केला आसता तेंच्यांनी? कारण तांकां सेफ्टी दिसता. म्हणटकच आमी तांकां अशे तरेचें एनवायरमेंट क्रिएट करुया. घळे शक्य जाल्यार ताका उदक दवरुया, ओके, कोणी एक बाथ टब करया तेंचे खातीर, वा तेंचे खातीर अशें एक आमच्या गार्डनान अशी जागा तयार करुया जेणे करून बर्ड्स येतलीं आनी तांकां आमी बरे तरेन आमी तांकां बर्ड वॉचूय करतलीं, फोटोय काडटलीं आनी तांकां आपलेशें आमी करतलीं. आमी जर ईच एंड एवरी बर्ड्साक जर आपले मानले आनी तांकां जर आमी बरे तरेन जर तांकां समजून घेवपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार म्हाका दिसता तें चड बरें जातलें. जण एकल्यान हें अशें करचें अशें म्हाका दिसता. म्हाका दिसता की आमी तुमी पयलीं म्हटलेल्या प्रमाणे ल्हान भुरग्यां पासून जर आमी सुरवात करीत जाल्यार खूब बरे तरेन कन्जर्वेशन जावंक शकता. जेन्ना आमचो बूक रिलीज जालो तेन्ना म्हाका एक स्कूल टिचरान अप्रोच केलो आनी तेणें सांगलें की आमी पक्षी पळयता आनी आमी भुरग्यांक सांगूंक सोदता की बर्ड्स, पण तेंचें नांवां आमकां कोंकणीन सांगूंक शकना आमी. सो तुमचो हो बूक खूब बरो पडटलो. सो आमी जर हे बूक शाळेन पासून जर भुरग्यांक पावयत आनी तेन्ना पासून जर आमी तांकां बर्ड्सां बद्दल ऑर कन्जर्वेशना बद्दल सांगत जाल्यार खूब बरें जातलें. तुमकां दोगांकय देव बरें करूं म्हणटलो. आमी मुजरत वेळ काडून आयज आमच्या मदीं ह्या आमच्या भागांत, तरंगाच्या भागांत तुमी आयलीं म्हणून. आनीक सोंपोवचे पयशे तशें सरांनी सांगलां, मॅडमीनी सांगलां की आमी जर तांकां सेफ एनवायरमेंट क्रिएट करत जाय आनीक जर आमी ल्हान भुरग्यां पासून तांकां जर आमी शिक्षण दिवपाक लागत की बाबा ही पक्षी व्हड जातकच तांकां पक्ष्यांक वळखुपाक कठीण जावचें ना, ह्याच नोटाचेर हांव सोंपयन. पूण सोंपयता आसतना ह्याच पुस्तकान सरांचीच एक कविता आसा, प्रकाश सराची, ती हांव ताचे निमणे 4 वळी आसा त्यो वाचतलो आनी हांव सोंपयतलो. सर म्हणटात, स्वास नवे उस्वास मोवे, सुकणे पिलांक जपता, मन तुजें काळीज म्हजें सुकणें जावन उडटा. ह्याच कवितेचेर हांव सोंपयतलो. पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. The Voice for Goy.